काणकोण बस स्टँडार भितर सरच्या पयलीं गाडयांक खंय होणक्यांनी गाडयो घालून मागीरूच बस स्टँडार वचचें पडटा। बस स्टँडार भितर वता थंयच मोठे मोठे होणके आशिल्ल्यान लोकांच्या गाडयांक बरोच मार बसता। कांय जाणांच्या बसींच्यो पट्ट्यो मोडटा, बसींचें नुकसाण जाता म्हूण बसकार उलयतात। संबंधीत खात्यानाची दखल घेवची आनी हे होणके पुरोवचे म्हूण लोकांची मागणी आसा। हांगा बस स्टँडाच्या एंट्रन्साचे खड्डे अशे पडला, कित्याक लागून हे अशे? आतां पावसा लागून चड जाला। कितें प्रॉब्लेम कितें जाता तुमकां? बसी येताय, बसी ह्या फोंडा भितर पडटा आनी बसी सामकी पट्टी बिट्टी मोडटाय। पयलीं सामके त्या बसीची 2 पट्टी एक बरोबर मोडल्यो आनी कितें जाता, पॅसेंजर जे पळय येता बस स्टँडार बसीर पावपा बस ते उबी रावताय। उबी रावली की हिंगा हेतू पडटा का ती बॅलन्स जाता। पयर कोण जाणटी बायल सिटाचेर पडली, ती त्या कंडक्टरा ड्रायव्हराक दाखोवपाक लागली, तूं गाडी कशी चलयता काय म्हणून। सो हेजेर मातशें कदंबान मातशें लक्ष घालचें, कित्याक आमी ऑलरेडी तांकां सांगलेलें कितें हें मातशी बेगिना बेगीन करचें, कित्याक आमकांय बी लॉस जाता। कित्याक पट्टी मोडप म्हळ्यार 4-5 हजार रुपया खर्च जाता। सो एक रिक्वेस्ट आसा। पूण आतां केन्ना साकून अशें सिच्युएशन सुरू जालां? आतां जो पावस पडपाक लागल्या 2-3 म्हयने जाले, मे म्हयन्यान चालू आसा तें। तेजेर कोणूच चवकशीच करना। आमी सांगलें तांकां कंट्रोला हिंगा सांगलें कितें मातशें तेजेर मातशें लक्ष घे म्हणून। दूध दिता त्या म्हशीक केन्नाच ओनर त्रास करना, कारण ती दूध दिता आनी दूध विकले की पयशे मेळटात। आमी आयज आसात काणकोण तालुक्याच्या कदंबा बस स्टँडा कडेन। तो काणकोणचो कदंबा बस स्टँड आसा, तातूंत गाडी जेन्ना भितर घालता तेन्ना हांगा रस्त्याक भायर फोंड पडल्यात 2 आनी जेन्ना फोंड पडल्या तेन्ना गाडी भितर घालता तेन्ना गाडी सगळी हालता आनी पॅसेंजर घेवपा खातीर जेन्ना उबो रावता की बस स्टँडाचेर पावलो म्हूण, तेन्ना तो हाल्ले तेन्ना पडटा आनी अशीच परिस्थिती पयर जाली। एक जाणटी बायल बस स्टँडार पावली, उबी रावली आनी गाडी जेन्ना अनबॅलन्स जाली तेन्ना ती गाडयेन पडली, तरी बरें तिका व्हडलोसो मार लागला। हो कदंबा बस स्टँड आसा, हाजेर लाखान रुपया म्हयन्याक इन्कम आसा आनी तरी आसतना ऑथॉरिटी हांगा लक्ष घालना म्हूण लोक अजाप व्यक्त करतात। हांगा हो जो प्रॉब्लेम जाला हो ऑथॉरिटीक कळयल्लो, पूण अजून ऑथॉरिटीन हांगा लक्ष घालना। हांगा इल्लोसो जर डांबर हाडून घाल्लो जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जाता आशिल्लो, पूण तशें आमचे ऑथॉरिटीचें व्हडलेशें लक्ष उरना। जेन्ना न्यूज येता किंवा केन्ना वायट घडटा ताज्या नंतर हांगा रिपेर केले वता। खरें म्हणटा जाल्यार दुर्घटना घडचे पयलीं हांगा लक्ष घालून हें सगळें निवळ करपाचें गरज आसा। तशेंच मुखार मातशें गटर आसा, तें गटर खंय हुस्पिल्यार खूब तेंप जालो आनी ताका लागून थंयच्यान सुरक्षीत उदक वता आशिल्ल्या कारणांनी बी हांगा प्रॉब्लेम जाता। ताका लागून पब्लिकेन डिमांड केला की जाता तितले बेगीन ऑथॉरिटीन आनी कदंबा डायरेक्टर कोण आसात ताणें हांगा लक्ष घालचें आनी हें जें फोंड पडला तो पुरवतो। तसोच कदंबा बस स्टँडाच्या भितर पत्र्या खंय तरी एक होल पडला आनी होल पडिल्ल्या कारणान वयल्यान पावस मोठो पडलो की सगळ्याक उदक भरता आनी उदक भरिल्ल्यान कोणी पडपाक बी शकता। थंय एक जो होल पडला ती एटलिस्ट MC तरी लावन तें बंद करचें असोय लोक डिमांड करतात। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।